सौ पुस्तकां उजवाडाक आयल्या। हांवें रोमी कोंकणींत पुस्तक पयलें बरयलें गोंयचो सायब। ह्या पुस्तकाक रोमी कोंकणींतल्या पुस्तकाक बिस्माचो इम्प्रिमातूर आमकां फावो जाला। फादर कॅनन रेव्हरंड फादर आल्फ्रेड वाज निहील ऑफसात ताणें दिल्या कोरफावळ टॉपासून। आनी त्या उपरांत कार्दिनाल साहेबान म्हाका गोंयचो सायब ह्या पयल्या पुस्तकाक इम्प्रिमातूर दिला। त्या उपरांत गोंयचो सायब हांवें इंग्लिजींत हांवें अणकार केला। देवनागरी कोंकणींत फादर रोमान रॉड्रिगीसान केला। हिंदीन डॉक्टर मॅग्डलिन डिसूजा आनी प्रोफेसर सलीम गदेदान केला। मराठी राजू नायक आमचो पत्रकारान केला आनी मलयाळम निनी जॉर्ज। ही सगळीं पुस्तकां सगळ्या स्टॉलांचेर विक्रेक आसतली। खास करून कुयनी रियल्टी ऑफिसांत आसतले, मडगांवां लायट हावजान, पणजे मॅरी मॅक्ले सेंट पॉल्स बुक सेंटर नियर मॅरी मॅक्लेट्स पिलार आसतले, तशेंच ओल्ड गोवा विक्रेक आसतले। त्या भायर दुसऱ्या जाग्यांचेर जर कोणाक जाय त्या पाद्रेंनी म्हाका तांचे इगोर्जेन हाडून दवर सांगला, हांव त्या इगोर्जेन ते दवरतलो। कोणाक जाय जाल्यार तुमी म्हाका संपर्क करूं येता। म्हजो नंबर 9850466037। डॉक्युमेंटरीज आतां गोंयच्या सायबा विशीं नाका जाल्लें जायतेंच कितें सोशल मिडियाचेर आमी पळयता, आमी जाणा सारकें ना तें। ह्या खातीर गोंयच्या सायबाची एक खरो नरेटिव्ह आमकां लोकांक दिवंक दिसलें। ह्या खातीर जायते आमचे एक्सपर्ट्स आसात, PhD केलेले पाद्री भाव आसात, तशेंच गृहस्थी भाव आसात, तांणी हातूंत भाग घेतला। आमी डबिंग करूंक ना, आमी कोंकणी शूट सेपरेट केला, इंग्लीश सेपरेट केला। ह्यो डॉक्युमेंटरीज आमी गांवांनी दाखोवंक सोदता, आमी इगोर्जांनी दाखोवंक सोदता। गोंया भायर कांय जाग्यांचेर म्हाका मागणी येयल्या ऑलरेडी। गोंया भायरूय आमकां दाखोवपाची आमची तयारी आसा। कोणाक जाय ही डॉक्युमेंटरी आपल्या गांवांत वा आपल्या क्लबान वा आपल्या वांगड्यांक दाखोवंक तांणी म्हाका संपर्क करूं येता। वो कुयनी प्रोडक्शन्स एंड पब्लिकेशन्स, कुयनी हावस, वेलसांव पाले हांगासर तुमच्यान संपर्क सादूं येता। परत म्हणटा म्हजो नंबर कोणाक जाय जाल्यार 9850466037। गरजेचें म्हणटा तें गोंयच्या सायबाक आनी इन्क्विजिशनाक हाचो मदीं कितें संबंद आसा हाचेरूय जायतीच भासाभास जाल्या। मदीं करून 1683 वर्सा जेन्ना ही व्हडली मिलाक जाल्ली गोंयांत, ताची खबर बारीकसाणेन आसा। तुमी ही डॉक्युमेंटरी जावं ही पुस्तकां घेवन तुमी वाचूं येता। देव बरें करूं।